आयज हांव चर्चिल आलेमांव आनी म्हगेली फॅमिली नांवाचेर आख्या गोंयकारांक इंडिये लोकांक आनी गोंयचे भाव सगळे भायर आसात तेन्ना पयलो हांव येता 79 हॅपी इंडिपेंडंट डे. दुसरें हांव येता आयज आमगेले ऑल दीस सायबीण मांय केले फेस्त सायबीण मांय इमॅक्युलेट. त्या फेस्ता दिसाक आमी गोंयची परंपरा पातोळ्यो फाल्यां करता आनी इंडिपेंडंट डे दिसाक 79 वर्सां आमकां मेवल्यां. आज पासून इंडियेक चल्लां चलता हेज्यावन बरें चलपाक हेज्यावन बरें जावपाक हांव मागतां. जे गोंयचे आमचे गोंयकार पूत जावं दुसऱ्या इंडियेचे लोक जे खंयचे तेराक आसा गोंयचो पूत तांकां हांव सदांच इमॅक्युलेट सायबीणीचे वालांगण सायबीणी कडेन जेजू कडेन मागतां तांकां बरी भलायकी आनी सदांच आमचे इंडिपेंडंट डे तेमी राखपाक, इंडिपेंडंट डे सदांच तेमी मानपाक आनीक जे आमकां इंडिपेंडंट डे मेळ्ळे उपरांत आयज आमच्या गोंयांत डे बाय डे डेवलप डे बाय डे परंपरा चेंज जाता आनीक जे आयज आमचे जे यूथ आहा फ्युचराक आमचे ते हांबे गोंयचे हांव युथांक गोंयचे मागतां बरे भाशेन तुमी आवय बापायक रेस्पेक्ट दी, बरें शिकोवन बरे इंडियेचे कार्यकर्ते जावन इंडियेचे गांवांत आनी आमचे गोंयचे गांवांत सदांच तुमी नांव राखचें आनी मागतां आज इमॅक्युलेट सायबीणचे थंय वालाकण सायबीण थंय आख्खे गोंयचे लोकांक जशे इंडिये लोकांक गोंयचे जे भाव आमचे आख्खे भायर आहा खंय आसा जावं बोटीचेर जावं खंय तांकां बरी भलायकी आनी सदांच आपले आवय बापायक जेन्ना आयज तूं इंडिपेंडंट डे म्हळ्यार आमची संवसाराचें एक बरेंपण तेजे भाशेन संवसारांत तरी बरेंपण घेतलो एक घोराब्यांत आवय बापायक शाबायक शामांक सदांच रेस्पेक्ट दिवपाक जाय भुरग्यांनी आनी हो रेस्पेक्ट तुमी सदांच दिवन सदांच मान दिवन शेजाऱ्याचे थंय सगळ्यां थंय बरे भाशेन उलोवन हे इंडिपेंडंट डे तुमी बरे भाशेन मुखार व्हरची. आनी हांव आवडेता मागतां एक एक घराक आमचे गोंयचे भाव जे आसा तेमकां आसून ती माय पाय रेस्पेक्ट दिवपाक, आसून ती भयणाक रेस्पेक्ट दिवपाक, आसून ती भुरग्यांक मायनपान रेस्पेक्ट दिवपाक आनी रेस्पेक्ट दिवन एकामेकाचे एकवटान शेजाऱ्याचे एकवटान सगळे एकवटान बरे भाशेन रावपाक आनी गोंयांत सदांच आमी गोंयकार म्हूण दाखोवपाक गोंयांक पळय म्हणटा हांगा संवसाराचो लोक येता कित्याक गोंयकार आमचे भाव भयणू जावं तो हिंदू मुसलमान क्रिस्तांव सदां एकवटान हो एकवट उरपाक आनी सदांच आमी गोंयांत एक बरी आमची इंडियेची स्टेट म्हणून दाखोवपाक हांव सगळ्यां कडेन हॅपी इंडिपेंडंट म्हणून डे म्हणून तुमकां म्हजी एक उन्नत परबी दिता. देव बरें.